दिखा रहा है रुक। अरे भाऊ किरा रे हा किरे हांगा करपाचे हांगा करपाचे अरे भाऊ तुम्ही किरे तुमका पोट आमका पोटणार फाल्याच्यान कालूय केला मरे तुम्ही। आय पर्सनली मेट मायकल सर ओके आणि हांवें तांकां सांगलें आमचो प्रॉब्लम कितें आहा पळय तो सो मायकल सरान म्हाका सांगलें माही वेट फॉर फ्यू डेज ओके रिपोर्ट गेला रिपोर्ट जातकूच जे आमचे कितें जातलें तें आमी सगळ्यां खातीर पावुरतले आनी ही वील रिस्टोर दीस मॅटर म्हणून सगळ्यांक ताणें म्हणलें सर बरें आमी रावता देन आय मेट आमचे सरपंच आशिल्ले पण तांकांय सांगलें सर आमी हो प्रॉब्लम फेस करता पंचायतची गाडी सगळ्याक पावूंक शकना ओके हांगा एस्टॅब्लिशमेंट खूप आसा हॉटेल गेस्ट हाऊस घरातल्यो कोण उखली ना घरातली टाळकी केन्ना 10-15 वर्सांनी खाली जाता मॅक्झिमम कितें आहा हांगासर रेस्टॉरंट गेस्ट हाऊस हॉटेल्स ओके आनी सगळ्यांकूच ह्यो पायपलायन सोचोंक ना सो ताका लागून आमचे पोट भरताले त्या गाडयांचे ते हेजे वचून आतां त्यो गाडयो जाता कितें पावसान ते कितें करताले भायर सोडटाले कळनासलें लोकांक पूण आतां जेन्ना ते करता न्हू पंचायत गोदेन फायन दे कोण सांगता पंचायत गोदेन फायन दे ते बरें आसा पूण सरपंचांनी सांगलें मागीर जातलें ना मातशें थोडे दीस म्हणून आतां आमी काल एक व्हिडिओ आमच्या गोंया मुखार आयलो की कांदोलीम पंचायतीची गाडी ओके आनी एक प्रायवेट टँकर जो ह्या बागा प्लांटान लिस्टेडूच ना ओके आहा पळय त्या सराच्या ऑफिसांसून लिस्टेड करून हांगा पावल्ले आसा तो टँकर हांगा लिस्टेड ना ताणें हांगा येवन काल क्रॉसींग केलें एन्ड सेम गाडी पंचायतीची गाडयेन घालून ती हांगा ऑफलोड जाल्या ओके तुमच्या कडेन आमी ते हे पावयल्ले आसा स्लीप बी पावयल्ली आसा कांदोलीम पंचायत आतां म्हाका खबर ना हेका आमचे सरपंच जो ब्लेज आसा कांदोलीमाचो ताका खबर आसा काय ना की तेगे ड्रायव्हरान कितें केलां पळय ऑब्वियसली ड्रायव्हर आपले बोल्सां भरपाक पंचायतीचें नांव घाण करता आनी सरपंचाचें नांव घाण जालें हेतून ब्लेज आय डोंट थिंक सो ब्लेज नो एनीथींग अबाउट इट कित्याक रिसीट पंचायतीन लोक वचोन काडटा आनी तेज्या उपरांतूच गाडी येता हांगासर दॅट इज अ स्ट्रक्चर सारकें पूण आतां हांगासर तेंचे हांगा खाली केला पूण तें नांव आसा आनी तें नांवूय कळना कोणाचें पळय तें घरा कडली म्हूण दाखयल्ली आसा ओके आतां ही गाडी आनी पंचायतची गाडी पंचायत हांव ब्लेजा कडेन मागता की ताणें हाचेर लक्ष घालपाचें आनी ताबडतोब त्या ड्रायव्हराक सस्पेंड करचो एक मागणी आमची दुसरी मागणी जी गाडी आमच्या चेअरपर्सन संकल्प बामणकर सरा कडेन मागता तुमी सिडकिलाचे चेअरपर्सन जाल्ले आसा ह्यो दोनूय गाडयो बॅन करच्यो हेंचेर कारण आयज हेणी केला फाल्यां आनी कोण करतलो आमच्यो गाडयो बंदूच आसा आमी रावली न्हू 500 काडून रावली न्हू की सर आमदार आनी सरपंच आमच्या खातीर कितें तरी वाट काडटलो न्हू प्लांट चालू जातलो म्हणून कित्याक सर आमच्या आमदारान सांगलेलें म्हाका आपूण एमडी कडेन उलयता इंजिनियरा कडेन उलयता सगळे करता आनी मागीर हो प्लांट आमकां लागून ओपन जातलो आमच्या गांवान प्लांट आसा ओके आनी आमकांच तर गाडयो हांगा अपलोड करूंक मेळना जाल्यार फायदो कितें हांव सरकारा कडेन इतलेंच मागता जे पळय हे क्रॉसींग करता आनी व्हरोन भायर घालता ओके तांचेर सारके गाडयो बॅन जावपाची गरज आसा स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची आसा गरज खरें कारण आमी पळयता तेन्ना आतां पळय फाटल्या दिसांनी पिड्यार केलो सालिगांव पिड्यार केलो पर्वरी पिड्यार केलें ओके तेंचें कितें जालां आजून मेरेन कोणाक खबर ना पण हांगासर आमच्या पोटार आड येयल्यो भायल्यो गाडयो येवन हांगा क्रॉसींग करता पंचायतीच्या गाडयेन घालता आनी मागीर हांगा अपलोड जाता हितून हांगा नियंत्रण खंय आसा पयले सुवातेर हांगा स्टाफ ना हांगा गव्हर्मेंट एम्प्लॉई स्टाफ ना जे पळय रिसिटी काडटात चालान काडटात थंय हांगा स्टाफ ना दुसरो हांगा सेक्युरिटी गार्ड ना म्हणजे हांगा येवन रातचे सुद्दां खाली करी जाल्यार कळचें ना ताका लागून सरकारा कडेन मागता आमच्या आमदारा कडेन मागता आनी सरपंचा कडेन मागता हाचेर तुमी एक तोड हाडचो आमचे इतल्या जाणांचे पोट चलता हेचेर गाडयेचो इन्स्टॉलमेंट 35,000 to 50,000 आसा कसो जातलो तुमी म्हाका सांगा आनी आमकां पणजे हांवें म्हाजी स्वता गाडी 1 वराक बंद दवरल्यार पणजे धाडची पडटा ते कितें कन्स्ट्रक्शन चलतालें मदीं फूल ह्या पर्वरी ब्लॉक जातालो धाडून फायदो कितें 4-4.5 हजारांक आमी ट्रिपी उखलता आमकां एकूच दिसाक ट्रीप पुरो पूण हो प्लांट चालू करचे म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करता इट इज नॉट इजी एक म्हयने गाडी बंद करप यू हॅव टू पे एका ड्रायव्हराचे एक 30,000 आसा प्लस आमचे इन्स्टॉलमेंट आहा सो डेट कम्स टू नेक्स्ट टू ऑलमोस्ट 60-65,000 आणि इट इज नॉट फिजिबल ऑन एवरीबडीज पॉकेट आनी कोणाची 2 गाडी जातात तेणे कोणी समज न्यू गाडी घेतला ते उरले 140 इट इज नॉट इजी ते पयशे भरपाक आमकां आतां एक म्हयनो काय करून आमी केले ते गाडी आतां कितें जाता आमचे गाडयो स्टार्ट मारून गरम करपाच्यो आनी दवरपाच्यो बॅटरी चार्जिंग दवरता आमी
तर हे झालं. फक्त हांव इतकेंच मागता सरकारा कडेन आत्मनिर्भर म्हटल्यार मागीर मेळटा सो मातसो आमकां सपोर्ट करा तुमी आत्मनिर्भर. इन्सिडंट पळोवन आमकां अशें दिसलें की आमचेर अन्याय जाता. आमच्यो गाडयो हांगासर बंद आसा आनी भलत्योच गाडयो हांगासर ज्यो गाडयो सध्या चालू केल्या म्हणजे पंचायतीच्यो गाडयो चालू केल्या पळय तेंच्या गाडयेन क्रॉसिंग करून त्यो गाडयो खाली जाता. म्हणून त्या खातीर आमी सगळ्याक जमल्या हे अशेंच जाय जाल्यार आमच्यो गाडयो बंदूच उरतल्यो आनी हे भायल्या भायर येवन क्रॉसिंग करून पंचायतीच्या गाडयान हांगासर खाली जातले आनी आमकां खूब त्या खातीर त्रास जाला. 15-20 दीस जाले आता बंद केल्या कित्याक लागून ते कोणी ते कंप्लेन केल्या आनी फोटो काडलो व्हिडिओ केलो म्हणून कोणी तरी कंप्लेन केली म्हणून तो तेंच्यांनी बंद दवरलो म्हणटकीर आमकां खूब त्रास जाले आतां गाडयांक म्हणटकीर कित्याक इन्स्टॉलमेंट म्हणून तुमकां आतां सांगपाची गरज ना कित्याक 55,000 इन्स्टॉलमेंट आसा आनी ड्रायव्हर दवरलेल्या गाडयेक तांकां 30,000 पेमेंट फारीक करचो पडटा आनी हेल्पर आसा हेल्पराक आमकां 15,000 ते 20,000 फारीक करचे पडटा. म्हणटकूच हे आमकां सारकें आतां लॉस जाल्लें आसा आनी आतां आमी आतां पळय हॉटेल सोडचें पडटा म्हणून आमी हॉटेलाची काडटा ट्रीप एक 5,000 ट्रीप काडली ती ट्रीप जर आमकां मडगांव व्हरून खाली करची पडटा जाल्यार आमकां फक्त 500 रुपया उरता. 500 रुपया उरून आमचें तें जायना ड्रायव्हराचें जायना हेल्पराचें जायना आनी पात्रांवाचें जायना. म्हणटकूच आमी चडच चड सरकारा कडेन मागता आनी सरा कडेन आनी आमच्या MLA कडेन मागता की कडान जर बेगीन प्लांट चालू करचो आनी आमच्यो गाडयो घेवच्यो ही रिक्वेस्ट आसा सरा कडेन MLA कडेन आनी आमच्या प्रमोद सावंता कडेन. की आमच्याकडे टोटल 3 टँकर आसा ऑन द नेम ऑफ विलेज पंचायत कांदोळी जे आम्ही सिवरेज सब करता पब्लिकाचे किंवा कोणी रिक्वेस्ट दिला पेमेंट करता ते आम्ही बागा प्लांटात व्हरता. कालची केस कितें जालें कालची केस आमचो टँकर कोणी तरी रिक्वेस्ट केल्लो आनी टँकर फूल जावंक नासलो तो म्हणजे 10 KL आसा पळय 10 KL भरोंक नासलो हाफ टँकर आसलो जे हांव कन्फर्म केला आमच्या ड्रायव्हरा कडेन. एक टँकर कलांगूट तो कितें तरी हॉल्ट जाल्लो कितें मेंटेनन्साक घाल्लो त्या ड्रायव्हरान ताका रिक्वेस्ट केलो की अर्दो टँकर आसा हे आमचे तो व्हरता की काय फूल करपाक जायना टँकर फूल जाल्यार वास येतलो म्हणून ताणी तो रिक्वेस्ट ताजो कन्सिडर केलो आनी पब्लिकार तेणी ती सकिंग करून आमच्या टँकराक घेतलो आनी भागात अनलोड केलो. ही एक फर्स्ट केस आसा अशी केन्ना कांदोळे हांव आमच्या ड्रायव्हरा कडेन कन्फर्म केलें की तू कितें अशें इलिगल करता काय ना सर केन्नाच इलिगल करूं ना. इज फर्स्ट केस आनी पब्लिकात आमी ते सक करून बागा प्लांटात अनलोड केला म्हणपाक.